Jadi sabai tugas cinta sedang semoga kita Gedian-gedi tuzo guras karta Inyak haura kumrata Sadene san tuje anjar rupne Moti kia pishar galta Hastana वायची ती सोबाय वरती काळजांत मुजा जुगार खेळता आयच्या दिसा बाये तुकाच चिंता सदां सामोगाश येता घडयेन घडी तुजो उगडास काढता येण्याक हांव राखून रावता सादेने सांड तुझे अंजार रूपले मोती kia पिशार घालता हसताना वायची ती सोबाय वरती काळजांत मुजा जुगार खेळता Fiona, oh but I dream of you Fiona, my heart goes out to you Madhur tayo tuzo aikatana Porto santo sampata Fiona, this ring I'm hold on to Fiona, can't get enough of you
अगोचनो कार्य आम्ही सुरू करूया तुमच्या सर्वांच्या संगतांत आणि हांगसर पहिल्यान पहिले कार्य सुरू करच्या आधी मोठ्याच्या गुरखरामांक बनेस्त रोहन रेगो तुका मोगो असो स्वागत म्हणटा दोन ताळयो तांकां दिवन आमी मोगान स्वागत करूया संगताच मनात एक बाप आयवन कॉडेरो कॉडेल फ्रिगेजेचे सहायक वेगार आमच्या मोगान हांगसर आसात तांच्या बेसावा संगी कार्य सुरू करूंक आशितना दोन ताळयो तांकां आमी दिवच्यो कार्य आराम करूंक परवणगी काण घेवची चिंतलो हांव दिसांनी रात येवच्याक आयसो हो दीस मोग म्हणल्या सगोरांत उपयोवन संगतपणाच्या जिविताक विंगोवंक म्हजे थंय आज बदलावण करता आनी ती बदलावण नारला रोसाच्या मागणेंत म्हज्या जिविताक आराम मेळच्याक आयती जाल्या क्लेरिटा संगी नवें जिवन आराम करचे खातीर हांव आशेतां हांव सपनेतां आनी कुटुंबाच्या तारवार बसोवंक त्या तारवाचो तारवटी जावंक हांव फुडें येतां म्हणटा होरेत नेल्सन डॉमिनिक तर मुगोचनो आज कुटीन गेल्या कुटुंबांत संतोशाचो संभ्रमाचो हावो वाळटा आनी आमी सगळीं इस्त हांगसर मनेस्तीन प्रेसिल्ला कुटीन आनी तिच्या कुटुंबान पटयल्ल्या आपोवण्यांक मान भगोवन हांगसर हजर आसा तुमकां हर एकल्यांक हांव रोशन कुलशेकर पयल्यान पयलें ह्या बऱ्यान त्या बऱ्या सांजेचे सबूत मागून सांगतास एप्रिल म्हयन्यांतल्या ह्या वर्त्या दिसाचे रेखात पटोवन होरेत नेल्सनाच्या रोसाच्या कार्याक मोगाचो मानाचो स्वागत म्हणटा तर सालाच्या दारवट्यार होरेत नेल्सन आपल्या आवय बराबर आनी मोगाच्या कुटुंबा बराबर उबो आसा हांगसर येवच्याक तो आशेता देखून डीजे क्लेनाच्या संगीताच्या आवाजान ह्या सोबीत कुटुंबाक आमी स्वागत करया आमी सोबीत चमत्कार घट्ट ताळयो आवाज दिवन स्वागत करचो मुगोचनो पयल्यान पयलें खरें सुरू करच्या आदी तुमकां सगळीं सांग मानसो स्वागत उतरां विणून हांवें दिल्लो जाल्यार त्या गौरवान मलगड्यांनी दिल्ल्या ह्या आमकां चलयल्ल्या पंक्तेर आमी चलोवच्या पानपडीचो गौरव घेवन घरचे यजमान सांगत आसा कुटुंबाचे दोगूय जावंय आयते आसात देखून तांच्या नांवी पयल्यान पयलें हांव तुमकां पानपड उदक दिवंक आशेतां तुमच्या हर एकल्याच्या नांवी पयल्यान पयलें फुडें आपयता वाड्याच्या गुरकरावां रोहन दट्ट मुखारेचें यजमानीच्या हाती सांगत आस घरच्या जावयांच्या हाती आसचें पानपड उदक काण घेवचें मानाचो स्वागत तुवें स्विकार करचो दोन घट्ट ताळयो वाड्याच्या गुरकरावांक आमच्या सगळ्या इस्तांच्यो हांगासर तुमकां सगळीं इस्तां पयल्यान पयलें उतरां विणोवन मोगान एवकार बरोवंक आशेता वाड्याचो गुरकार तुमकां सर्वांक ह्या रोसाच्या कार्याचें स्वागत म्हणटा आनी पानपड उदक दिवन स्वागत म्हणटा कितें म्हणटा देव बरें करूं राव रोहन दट्ट एक बरें राव हांगात यजमान बायन म्हणाचे सुमेस्तांक पानपड उदक आयलें सोमेस्तांक पानपड उदक आयलें कितें म्हणटा हय तिच्या नांवी फिर्गज कुटुंबाच्या वडील जावन आसच्या बाप क्लिफर्डाच्या तर्फेन आज हांगासर मनात एक बाप आयवन आसा तांकां पानपड उदक दिवचें स्वागत करचें पाद्र्या पानपड उदक आयलें म्हणटा पावल्यात म्हणटात की फादर देव बरें करूं गुरकारामा सगोराच्या सुबीत गुंडायेंत असा संतोष अस्मितायेन भरलेलो आनी तो संतोष जाता कुटुंबाचो हांगासर मुगोचनो उबें आसा एक सोबीत कुटीन ना गेलें आनी ह्या कुटुंबांत आज आमी संतोष पावोवंक हांगासर जमल्या भोवमनेस्त इम्मानुएल कुटीन म्हज्या मोगासो 2017 इसवेंत ह्या संवसाराक आदिवस मागून सर्गी राजाक ताणें पळोवन घेतलें पूण एकूटाम ताणें उबें केल्लें शातिताची मोगान मानान आनी गौरवान भरलेलें देवबिरान तेचें कुटाम ताणें उबें केल्लें आसतना ताका हांव सुसान शांती मागतां पूण मुगोचनो त्या दिसा तावन वडील जावन आपल्या भुरग्यांच्या बऱ्या फुडारा खातीर पेसाडलेली एक आदर्श आनी देखीवंत स्त्री जावन आसा मोगाची प्रिसिल्ला बाय हांसो तिच्या तोंडार केदींच सुकाना घरा आयिल्ल्यांक मोगान स्वागत करचें जावन आसा तिची एक कालेत तिचें उलोवणें भोव उणें तरी त्या उलोवण्यान सर्वांचें मोनचें दिसता आनी खंडीत जावन आयच्या दिसा संतोश पावता आनी ह्या दिसा खातीर ती आशेताले कित्याक दोगांय दुवांक बरो फुडार हांवें दिलो पुताचो फुडार आनी तें बरें दीस आनी ताच्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक हांवें खेळयचें म्हणली आशा तिचे थंय आसली
आणि आज ती संतोष पावता प्रिसिल्लाबाईक एक दोन घट्ट ताळयो दिवन येजमान बाय खुशी करया. प्रिसिल्लाबाई तुजें बेस हांव मागतां, तुका बरें आशेतां, बरी भलायकी हांव मागतां, संतोष बरीत उल्हास पटयतां. तांच्या वर्तांतलीं सोबीत फुलां मलगड्या आसा बाय शरल केविना लागीं लग्न जावन तांकां मोगाचें बाळ आसा किंबर्ली. तें सगळ्यांक मोगाचें न्ही. यू आर द फेवरेट फॉर एवरीबॉडी रायट. से हाय टू ऑल. हाय म्हाका तुमी एक ताका हाय म्हणा पळय. वेवेड देम सगळ्यांक हाय कर पळय अशें कर. तुमी हाय करा. वाव किंबर्लीक आमी दोन घट्ट ताळयो दिता आसतना शरल आनी केविनाकी बरें मागता. बेंगलोरांत वावुरतात. बरो दीस तुमकां आशेता. सांगात ह्या दिसाचे शुभाशय म्हणटा. हांगासर तांच्या मोगांत एकच फावटी देवान 2 फुलां फुलयलीं की दुसरे फावटी तांचें कुटुंब नंदन करता आसतना. आनी तातूंत आसा आमचो होरेत्राय तिक्की मालगडो. आनी ताचे उपरांत आसा बाई नीता. 5 मिनटांक कोण ल्हान गे 5 की 12 मिनटांक वता ना 13 मिनटांक ल्हान गे वय 13 मिनटांक ल्हान जाल्यार जवळीं ती मोगान वाडलीं, मोगान व्हड जालीं. पूण नीताचें लग्न जुलियसा लागीं जावन कुळूर न्ही वय कुळूरांत तांची वस्ती. पूण नीताकी जेजून मस्तू मोग केलो आनी आपल्या जवळ्या भावाच्या काजराच्या वेळारच जवळ्या भुरग्यांचें जवळ्या चेरक्यांचें देणें दिलें. आनी तांकां तांणी नातान आनी नेतन म्हूण ओलायलां. आनी खंडी जावन नीता आज आमी मिस करता कित्याक नेणटीं भुरगीं आसात एका म्हयन्याचीं जाल्ल्यान. पूण जुलियसांक आसा. जुलियसाक आनी नीताक तांच्या सोबीत कुटुंबांतून घट्ट ताळयो दिवन उल्हास पाठोवया. क्लेरिटा मुजें ताचें संगी सगळें जिवन मुजेंच म्हणसो ह्या कुटुंबांतलो लांब सुडसुडीत मोगासो आपलो स्वंत वावर करचो सांगात आसा सगळ्यांचे गरजेक पावसो जावन आसा म्हजो खास आमेग नेल्सन मोगोचो न्हू. आयच्या दिसा होरेताक आमी उल्हासाच्यो ताळयो पाठोवया. बरें मागया नेल्सन उल्हास म्हणटा परबे म्हणटा आनी तुका जैत मागता. तर आतां तुवें ती बसका काण घेवची उरल्ल्यानी तुमी हांगासर मुखली बसका काण घेवंक उलोवंक येता. फुलां ती फुल्लीं परमळ तो वाडलो आनी वर्त भर संभ्रम गाजलो. पूण फुलल्ल्या फुलांत हांव भ्रमर एक मात्र भोवत गेलो तांतलें मोंची वित्त ह्यो दीस हें घडीत फावो केल्ल्या देवाक हांव गोडसाणेन अर्गां दिता म्हणालो. खंडीत जावन नेल्सन तुवें देवाक अर्गां दिता आसतना बेजारान अर्गां दिवंक जायना. कित्याक देवाक आमी सदांच संतोश बरीत काळजान आनी गोडसाणेन अर्गां दिवंक जाय. तुजें जिवीत नव्या वाटेर फुडें येता. तुजें जिवीत संगतपणान तें गुंता म्हणटा आसतना देवान दिल्लें तुका गोडसाणेचें भागोळ कोन्न तेच सर्वेस्पर देवाक ह्या पास्कांच्या काळार आमा मदगात आपोवन ताची ससाय मागून कार्य रसनराच्या नांवान उबें करया. रोहन दट्टूक मुखार आपयता आनी वाड्याच्या प्रतिनिधींक मुखार आपयता. सांगत बाप आयवन तुमचे लागीं उपकार मागता. मागण्या विधी संगी कार्य सुरू करच्या. सुमिस्त आमी उबे रावया. हें कार्य देवाच्या पांयां तळा भगवंत कुर्साच्या मजतेन सुरू करया. भगवंत कुर्साचे कुरवेन नियर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन. गैता काळीस मोचे येसू मिया सोपाय कृत्यांची तुझ्या सर्व रसनात दिता साच सोमिया ओडा वैभावन तुझ्या सूर्योवानी संतंत्रळी तारा गायता तुझी गीत जावसी तारा गाजयतात महिमान तुझी दर्याची लारा सर्वै रसना वाकणता तुका संगीतारा गायता काळीस मोजे येसू मिया सोबाय कृत्यांची तुझ्या सर्वै रसना दिता साच सोमिया ओडा वैभावान तुझ्या. सर्गचरणी उल्हास पाव हालेलुया कित्याक ताका तूं ओंक पवस जाली हालेलुया तो आपणे संगले बरी जिवंत चला. हालेलुया आमा पासो देवा लागीं माग संतोष आनी उल्हास पाव औंकार मरये कित्याक समी करोस जिवंत चला. मागया ये देवा तुज्या पुता जिवनपणा वरवीं संवसारांत संतोशाक दय केली ताचे मागीर आमकां मरी मरी हसनसचिने संतोष आमकां लाभशे कर म्हूण तुजे कडेन परतून मागता त्याच क्रिस्तांच्या समय मरिपात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या
महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्या महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्या देवा गेल्या बडव्या म्हज्या रत्न्या संगीतची जय म्हाका दिलाय तुजे पेन म्हजी मोज उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. सर्गींच्या बाप्पा तुवें आदाव आनी येवेक रचून तांचो मोग बांद पवित्र केलोय. लग्नाक आयतो जाल्ल्या नवऱ्या नेल्सनाचेर तूं दयेन दिश्ट घाल. क्लॅरिटा सांगी ताणें स्विकार करच्या लग्ना बेसान जबाबदारी आनी गंभीरताय समजूंक एक देखी घेवन क्रिस्तांव कुटाम बांदूंक तूं ताका आदार दी म्हूण तुजे लागीं मागता क्रिस्तांवच्या सोम्या मारिफात आमेन. आतां आमी देवाचें उतर आयकुया. कोरिंथकारा बरयल्या पयल्या पत्रांतले वाचप. मोग सस्नीक, मोग दयाळ, मोग मोसर करिना, आपलीच बडाय उलयना, हंकारान बराना, मोग मर्यादे बिणे चलना, स्वंत आदाय सोदिना, रागार जायना, अपकार मोनान दवरिना, अन्याय पळोवन संतोष पावना, भगार सत जिखलेलें पळोवन संतोष पावता. मोग सगळें सोसून व्हरता, सगळें सतमंता, सगळें बरवसता आनी सगळें सांबाळ व्हरता. देवाचें उतर हें. आमी आज सर्वां नेल्सनाच्या रोसाक आयल्या आनी आज नेल्सन लागीं विचारलें जाल्यार कित्याक आज रोस पुसचो कित्याक ओके ताका आज सांगोंक उतरां नात. ताच्या तोंडार त्यो हांसो पडटात ताका कळ्ळी सुद्दां आमकां हर एक लागीं ताका रोस म्हळ्यार कितें समजलां आनी रोस आज कितें पुसचें म्हण ताका कळीत आसा आनी परवा दिसा तो कितें करूंक वेता तें ताका ताची समजून ताका आसा. म्हणजे आमी एका सूत्रान सांगता जाल्यार आमी आज एमसी बाबान सुरू केल्लेंच मोगा विशयांत आनी देवाचें तर परत आमकां मोगूच आमकां सांगता. तर आज नेल्सन कितें करूंक फुडें सरला कितें म्हळ्यार तोय आज मोग करूंक फुडें सरला. म्हणटा आसतना मोग ताणें करूंक ना म्हूण अर्थ न्हय. ताणें येदोळूच मोग केला जावं पुरो ल्हान आसतनाच्या आवय बापायचो मोग ताणें अनुभव केला, ताच्या भयणीचो ताच्या भावाचो ताणें मोग केला आनी आज ताच्या संगातीन जावच्या सयतीन मोग केला. पूण मोग करूंक तो फुडें सरला. म्हणटा आसतना तो मोगाचें एक कुटुंब बांदूंक तो आज फुडें सरता आनी तसो मोग तो जियोंक तो फुडें वेता. म्हणटा आसतना खासर जिवीत म्हणटा आसतना पयलें आमकां कितें पळोवंक मेळटा. पयलें कितें आसा खास जिवितांच चल्लें आसा हांगासर न्ही गे कितें आसा मोग न्ही गे. देखून मोग नातल्यार तें सर काजर ना. मोग नातल्यार आज कुटुंब ना. मोग नातल्यार आज संबंद ना. म्हणटा आसतना सकड आमचें जावचें तें मोगा वरवीं. देखून आज काजार जिवितांत फुडें सरता आसतना तसो मोग तूं अनुभव करूंक वेताय, जियोंक वेताय आनी तसो मोग तूं वांटून घेवंक तूं वेताय. आनी आज रोस पुसो संभ्राम आमी म्हणटा अवंकारपणाचो निमाणें नाल्ल खंडीत वय आनी मुखार तो अवंकार न्हय आनी तो मुखार कितें जाता काजारी तो जाता. म्हणटा आसतना ताका ताच्या संगातीन तें सवय आसा. तशें म्हणटा आसतना आज आमी कितें आशेता खंडीत जावन तुजें काडलें तें मेट तें सुफळ जावन मागता पयल्यान. दुसऱ्यान तुवें मोग करूंक वता आसतना आज मोग म्हळ्यार कितें म्हणलें आमी डेफिनेशन दिवंक जायना. सांगेत मोग म्हळ्यार तशें मोग अशें पूण निजायकी मोगाच्या भाव भयणीनो मोग म्हळ्यार कितें आसलें जाल्यार कितें म्हणयेत आमी ताका संबंद जाल्ले थोडे एक्शन्स आमी सांगेत थोडे संगती सांगेत. पूण मोग म्हळ्यार वस्तू म्हूण आमकां सांगूंक जायना, येसू म्हूण आमकां सांगूंक जायना. तो एक आमी अनुभव करचो, तो एक अनुभव. देखून तुजो अनुभव तो बरो जावं दी. तुवें काडल्या मेटांत सदांच विश्वासी रावोंक त्या कुटुंबान हाडून तुका देव कृपा दिवं दी आनी त्या मरिफात तुवें एक आदर्श कुटुंबा जिवीत तुवें बांदून हाडूंक आनी कुटुंबा जिवितांत तसो मोग हेरांक वांटूंक तसो देव तुका आदार दिवन आमी मागता. आनी आज एक उतर हांवें हर एक फावटी सांगचें
आज तयार आहे म्हणत असताना केवळ परवांच्या त्या काजराच्या दिसाक नाही तुवें तयार आहे करची तुझ्या जिविताक तुवें तयार आहे करची लग्नाच्या त्या जिविताक तशें म्हणटा आसतना एक आदर्श कुटुंब बांदूंक तुजें कुटुंब तूं पयलें पळय बायल्या देखीक जायतीं कुटुंबां तुका आसात पूण तांचे आदर्श घेवंक न्हू तूं मुखार वचूंक आमकां तितलें सुलाभ जावचें ना पूण तुवें अनुभव केल्लें तुवें पळयल्लें तें कुटुंब तुजें कुटुंब तुज्या आवय आनी बापायन तुजे भाव आनी भयण जे आसात तांचें तूं पळोवन शिकलाय तुका कळीत आसा कुटुंबाक कितें तें तुज्या मतीन दवर आनी एक बरें कुटुंब तूं बांदून हाड तर मोगाच्या भाव भयणीनो आमी सुमेस्त आमी उबे रावया आमच्या न्हवऱ्या खातीर आमी सर्वची मागणी देवाक आमी भेटोवन दिवया मोगळा बापा पविसेवेच्या मुखेल्यांनी लग्नाच्या बेस स्विकार करच्या जोड्यांक तुजो मोग शिकोवंक तांकां तूं तुज्या दैवीक मोगान भर म्हण मागता बापा आमचें प्रार्थन आयक बापा आमचें प्रार्थन आयक मोगळा बापा ह्या न्हवऱ्याक तूं कृपेन भर आनी ताची लग्नाची जिणी सुफळ कर म्हण मागता बापा आमचें प्रार्थन आयक मोगळा बापा नेल्सनाच्या आवयक आनी ताच्या कुटुंबाच्या सन्यांक तुज्या आशिर्वादांनी भर म्हण मागता बापा आमचें प्रार्थन आयक मोगळा बापा ह्या कुटुंबाच्या देवादीन जाल्ल्या सर्व सन्यांक ससनसो विशव दी म्हण मागता बापा आमचें प्रार्थन आयक मोगळा बापा पुरवां संभ्रमच्या लग्नाचे कार्यक्रम तुजे कृपेन यशस्वी कर म्हण मागता बापा आमचें प्रार्थन आयक मोगळा बापा ह्या वाड्याच्या मुखेल्यांनी आनी सर कुटुंबांनी आदर्श क्रिस्तांव जिणी जियोंक तुजे लागीं मागता बापा आमचें प्रार्थन आयक सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा ह्या रोसाच्या कार्या मुखान तुवें आमकां सांगता हाडल्याय देखून आमी तुका हर्गा दिता नेल्सनाचेर ताच्या व्हंकले क्लेरिटाचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर तुजी विस्नार बेसांवांक घाल तांच्या लग्नाच्या संभ्रमाचेर तुजी दया आसूं हें प्रार्थना करता काना शहरांत लग्न पवित्र केलेल्या तुज्या पुता जेजूचे नवी आमेन मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी उलो मारता माये आमी तुजी भुरगीं तूं आमची माय तूं आमकां जाय तुजे सरशीण घेता विघ्नान वारां सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता विघ्नान वारां सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी उलो मारता माये आमी तुजी भुरगीं सनाक आमच्या सोमेस्तांची आशिर्वाद गरज आसा बेसांव गरज आसा ताचे फुडें आज संभ्रमाचें जेवण हांगासर तयार केलें आसतना त्या जेवणाचेर आमी आशिर्वाद मागया सर्गींच्या आमच्या भोव दयाळ बापा तुका आज आमी नेल्सन देण्या खातीर आमी अर्घ दिता लग्नाचो बेस स्विकार करूंक तो फुडें सरला आसतना आज रोसाचो संभ्रम हांवें चलयता बापा ताजे आशिर्वाद तूं वत त्या मरिफात ताणें काडल्या त्या मेटांत सदांच तिरासन कृपा दी तेच परी आज हांगासर तयार केल्ल्या त्या जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद तूं घाल हें जेवण सोंचे मरिफात आमचे मदलो संबंद तूं आनीक घट कर तेच परी देवान तयार करूंक वावरलेल्या सर्व वावरड्यांच्या कुटुंबांत संतोश पळय आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या मरिफात आतां बेसांव दिवचे खातीर तुमचे उजवे हात न्हवऱ्या कुशीक तुमी उबारात सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो तुजेर आपलो आशिर्वाद घालूं बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नवी आमेन
मगुचून तुमच्या समी संचनामी वाड्याच्या गुरुकार मार हो नाक रोहन रे गोहंका संगतस पदऱ्या बसोपकार बवडता बेसवांका उपरांत आपयता बापाई व नांग दोन गट्ट ताळयो देबिया मागण्या वेदेचे मुखेलपण घेतला ताणे पद तुमच्या ह्या जाकेचे वितान जैत मागता बरें शाशेता देव बरें करून फल्गुनी सोसांको उतरून गुरुपूरची ती वाट सोडून कॉर्डेलच्या या सलाच्या दारवाट्यार येवन पावल्यांत आमची नवीन सैरी क्लेरिटाची मोगाची कुटुंबादारां तांकां आमी आमचें मदगा स्वागत करूंक आसा त्या देखून मोगोचून हांगासर उलो दिता होरे ताचे दोग भौजी आसात मोगाची बाय आसा तुमी फुडें येचे नव्या सैऱ्यांक आपोवनान आमच्या मदगात तांकां स्वागत करचो दोन गट्ट ताळयांच्या आवाजा बराबर ग्लेन संगीत आमचें जालें देवा लागीं आमी उलयतना अशें म्हळें दी देवा बरें बेसांव आमच्या होरेताक नेल्सन डॉमिनिका कित्याक तो नोवेचीनी सुरवात त्या देखून येदोळसो कुटुंबाच्या मोगाच्या मनशांनी ताका बेसांवांनी नेटयलां पूण हांगासर मागणें जाता थोड्या खास मनशांक हांव फुडें आपयतां बेसांवां दिवंक उलो दिता नवऱ्यान हांगासर मुखार येवचें येदोळसो तुज्या आवयन तुका बेसांव दिल्लें आसा भावंडांनी तुका बेसांव दिल्लें आसा न्हय गी आनी आतां वाड्याच्या गुरुकारामान फुडें येवचें बेसांव दिवचें वयर रावली नेल्सन तितलींत लांब दिसतात न्ही गे आनी कितें दिसता बरें खुशी जाली तुमकां पळोवन संतोश भक्ता नव्या सैऱ्यांक पळोवन एगडी बरो तुमकां मोगाचो स्वागत दिवंक आसा ताचे पयलें तुमचे लागीं उलयता तुमची परिचय करून दिया नांव सांगा क्लेरिटा कसो संबंद गी म्हूण सांगा भौशी बाप्पू गी मौशी गी तशें हांव क्लेरिटाची मौशी म्हजें नांव डायना हांव क्लेरिटाची व्हडली माय म्हजें नांव सिल्ली सिलीन माय म्हजें नांव झिना हांव क्लेरिटाच्या मम्मीची बहीण मौशी म्हजें नांव मेरी क्लेरिटाची मामी हांव जॉयस्टन म्हजी मम्मीचे भयणाचे दू म्हजे मम्मीचे भयणीचे दू व्हेरी गुड वंडरफुल हांव लिन्स्टन सल्डाना हांव क्लेरिटाचो काजन म्हजें नांव माईमा हांव क्लेरिटाचे काजीन क्लेरिटा म्हजें काजीन क्लेरिटा म्हजें काजन या क्लेरिटाचे तूं काजन वन इन द सेम म्हण न्ही कितें जावं म्हजें नांव लेनिश हांव क्लेरिटा बायचें काजीन म्हजें नांव रेशल हांव क्लेरिटाचें काजीन म्हजें नांव गॉडफ्रे हांव क्लेरिटाचो माम म्हजें नांव लॅन्सी सल्डाना ताचो पोदोर चार्ल्स डिसोजा क्लेरिटाचो बापू मोगाचें तांची वळख आयकून आमकां खुशी भोगली तर उलो दिता मोगाच्या वयक हांगासर फुडें येच्याक प्रेसिल्ला बाय जावया संगी फुडें येचें नव्या सैऱ्यांक मान आसूं अभिमान आसूं उपकार आसूं गुर्त जावन पान पडू दाग दिवचें मोगाच्या माईन खाण घेवचें मोदोर नासा पोदोर नासा सांगात दिया हांगासर नव्या सैऱ्यांक पान पडू दाग आयले म्हणटात पावले म्हणटात की देव बरें करो दोन ताळयो दिवया मोगान स्वागत करया नव्या सैऱ्यांक आमा मदगार थँक्यू मुखार आपयता मोगाच्या बापल्यांक मनेस्त लुल्लूस कुटेन्ना मनेस्त विक्टर कुटेन्ना मनेस्त नॉर्बट कुटेन्ना आनी मनेस्त क्लिफर्ड कुटेन्ना आनी तांच्या कोटा दयाकर मुखार यात बापले पुरा बापल्या संगी कोटा आमी येवचें तुमी हांगासर येवन रावचें सांगातच मोगाचो मावळो आसा विन्सेंट वास तुका मुखार आपयता हांगासर येवचें मावळ्यान दोगी जावय आवय आनी बहीण दयाकर येवन मुखार रावा
जिच्या हाती नारळ दिला एजवान बायाच्या हाती कोयती असा आणि आईच्या दिसा आपल्या पुताच्या रोसा खातीर नारळ बेतेजे म्हणते दहीच्या लागी उपकार मागता. हांगसर दहीच्या पैकी लुलूस तट्टू मुखार असा. लुलूस तट्टून नारळ बेतूंक असा पूण शीद वचून वोण कान बेतूंक जायना न्ही गे. हांगसर कुटुंबान तो अभिमानान गौरवान आणि मानाचो संकेत जावन दायजांक दिवचो मान दिवन तो नारळ हातांतर केल्या उपरांत तो बेतूंक बापले आयतो जाता. देखून केवीन तुझ्या कुटुंबाच्या नावी उलो दिता फुडेचे नारळ तुवें बाप्पूच्या हाती दिवचो मम्मीच्या नावी. हितून घट्ट ताळयो आमी दिवया. सांगात आस प्रसिल्लाबाई कोयती दिवची दायजांच्या हाती. बरें माग बरें आसय सांगात आस ह्या तुज्या मोगाच्या पुतण्यांक लांब काजारे जिवीत जवळीं भुरगीं सगळीं जावं दी म्हूण आशून नारळ बेतूंक उलो दिता. 2 ताळयां सवाल. ओके नेल्सन एका वळ्याचो ल्हान गुडको नारळ पडलो न्ही गे ल्हान एक साबून का जायत गे मेजर ना हय पीत ओळें तुज्या हातांत आसा तें ओळें कच्चें म्हूण हांवें पळोवना शिदा दिला तें ओळें लायक जालें गे तुका लायक जालें न्ही तर जय म्हूण पळय वटल्यान जय जायत न्ही गे जय म्हळ्यार आमी अशें जय म्हणचें इनडायरेक्टली जावन जेजू कडेन जाय म्हणून मागचें जायत गे आं चरको पुरको जाय खंय ताका न्ही हांसून दी तुज्या हातान काणयो राव. हांगासर जुलियास तुका उलो दिता कुवाड्यावन काणयो सायकली बरं पळय दोगी जावंय मोगाचें न्ही गे प्रसिल्लाबाई. आनी आतां हो कुवाडो तुज्या मम्मीच्या नांवे वचून दिवंक आसा हांगासर मानेस विन्सेंट वासाच्या हातें विन्सेंट दट्ट मुखारेचें आनी कुवाडो काणयोचो. 2 ताळयो दिवया मावळ्या रायक आमी. हय बसचें विन्सेंट दट्टून कुवाडो कातरचो सकास येवन. देव बरें करो. तेंच दवर दोनी अर्दां केविन तूं स्लाइस इट इनटू 2 ओके. जुलियस यू ऑल्सो से तुवें बसचें तुवें 2 अर्दां घालचीं. तेंच दोरा जायते. नेल्सन आनी कितें जाय गी पुरो गी 4 पुरो पण आतां हांगासर मुखार येवन नारळ करून तुका आयतो. नारळाची बोळी जरून वेतात भोगणाची तळी बोरून येतात. नारळाची बोळी जरून वेतात भोगणाची तळी बोरून येतात. उसायेचे मळप माटो वो जाता लग्ना वेळाचो आटो वो जाता. उसायेचे मळप माटो वो जाता लग्ना वेळाचो आटो वो जाता. रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा हे रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा हे. सैरी दैरी पुरा जमतात एकाच घरा दर्याच्या काळजाची उक्ती दारा दायजी येवच्या पारा. पुणवेशन्नी शिमता मात्यात हर एक केस भांगरा सरी आणि केन्नाय रंग सोना दीस आसो रोसाच्या दिसा बरी.
नरलाची बोळी जरून येतात बोगणाची तळी भरून येतात नरलाची बोळी जरून येतात बोगणाची तळी भरून येतात उसायेचे मळप माटोवो जाता लग्ना वेळा सो आटोवो जाता रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा हे रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा रसा दिसा हे ओव्यांच्या मधुर सदा बेंडा वाजपाच्या नादा घराचे उंबरी गायता पोदा रोसाच्या माटवा पोंदा आंजा कशे सोपता रुपणे देवताना पोल्यात रोसा जरी आणि केन्नाई रंग सोना दिसे हसो रोसाच्या दिसा बोरी तरलाची बोळी धरला आपल्या मोगाच्या बाच्या सुरूच व्हा आणि त्या हातात तो बॉल देव म्हणटा फुडे तो धैर्यान मोस कित्याक देवाच्या बेसांव तुका आसा देखून ह्या वाटेसून कोणत्या संगतपणाच्या तुका हांव फुडें व्हरतलो उतरोडेच्या ते बुसकेर हांव बसोंक कायतो जातलो मावळ्यान आपोणाचें खरें हांगासर घट्ट ताळयो देवया लेड्यांनी तुम्ही फुडें येवचे न्हवऱ्या बाबाक एक बेसांव दिवचे फादर दोळस आमी बेसांव दिल्यान पूण तुमी आयल्यात आमकां तो संतोश भोगता एक बेसांव दिवन बरें मागचें फादर ह्या परत्या सोहळ्याक ह्या न्हवऱ्याक बऱ्यांतल्या बरें इनाम दिवचे उपरांत खंडीत देवाचें बेसांव देखून तुमचो उजो हात दिसाळ्यात आमच्या न्हवऱ्याचेर आनी आमी ताका बेसांव दिवया सर्वेस्पर तुमचे सोहळे आसो आनी सर्व देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आमच्या नेल्सनाचेर आशिर्वाद घालो आमेन. God bless you and wish you all the best. तुझ्या मोगाच्या मनशा संगी रोसाच्या वाटले संगी तू येऊन काय झाले तुझ्या हातात असत तेलाचे ते ऑप आणि त्या तेलाच्या कोपा संगी नितळाय संतोषदायक घेऊन तो येत आहे दुर्गट थाळी होती त्या स्वागत आहे. आणि बस के बसोंचे देवस्थान जेजूचे बेसांव आमच्या होरेताक ओवे तेसांव जेजूचे बेसांव आमच्या होरेताक पयली संता कुरू दुसरें केलां तेसांव
जेजूचे बेसांव आमच्या होरेताक होवे ते सावू जेजूचे बेसांव आमच्या होरेताक देवा बापा देवा पुता देवा स्पिरी संता कुरपेच्या दिसा यजमानीन रोसो काढला होवे दिसा कुरपेच्या दिसा यजमानीन रोसो काढला देवा बापा देवा पुता देवा स्पिरी संता कुरपेच्या दिसा होरेत रोसाक बसला बसला काणीन तळवे तेल घालन बस या बांका पयलो मान तुका सर्गीच्या देवा बापा होवे बापा पयलो मान तुका सर्गीच्या देवा बापा काणीन तळवे तेल घालन बस या बांका पयलो मान तुका सर्गीच्या देवा बापा होवे बांका पयलो मान तुका सर्गीच्या देवा बापा देवा बापा देवा पुता देवा स्पिरी संता कुरपेच्या दिसा होरेत रोसाक बसला होवे कुरपेच्या दिसा होरेत रोसाक बसला देवा बापा देवा पुता देवा स्पिरी संता कुरपेच्या दिसा होरेत रोसाक बसला होवे बापा कुरपेच्या दिसा होरेत रोसाक बसला पयली संता करू उपरांत केले ते साबू जेजूचे बेसांव आमच्या होरेताक होवे ते सामू जेजूचे बेसांव आमच्या होरेताक पयली संता करू उपरांत केले ते साबू जेजूचे बेसांव आमच्या होरेताक होवे ते सामू जेजूचे बेसांव आमच्या होरेताक आप्रोस काढला सर्वाय सुरंगारून रसाक बसला कुंवर आमचो होरेत बाप होवे सुरगारून रोसाक बसला कुंवर आमचो होरेत बाब आप्रोस काढला सर्वाय सुरंगारून रसाक बसला कुंवर आमचो होरेत बाब होवे सुरगारून रोसाक बसला कुंवर आमचो होरेत बाब काणी घाले तेल म्हूण कपोली काडलो कुरीस वांयकोटीसो जेजू क्रिस्त होरेताक बेसांव दिव होवे कुरीस वांयकोटीसो जेजू क्रिस्त होरेताक बेसांव दिव आकाशी माड नारल कुब्यार तेलासो कुरीस होरेताच्या कपालार होवे कुब्यार तेलासो कुरीस होरेताच्या कपालार आल्याच्या दोसी साकरीचे मेल दोनों तेंपे तेल होरेताच्या कानिंगाल होवे मेल दोनों तेंपे तेल होरेताच्या कानिंगाल जेरुसला शहरा कराड गीतन जेसून दडला मेन रोसा उसवाडाक होवे तन जेसून दडला मेन रोसा उसवाडाक जेरुसला शहरा कराड गीतन जेसून दडला मेन रोसा उसवाडाक होवे तन जेसून दडला मेन रोसा आठसार नारल ते मेटींत कारवो स्पेरी संत पारवो होरेताच्या बुजा वयर परवो स्पिरी संत परवो होरेताच्या बुजावयर आठसार नारल ते मेटींत कारवो स्पेरी संत पारवो होरेताच्या बुजा वयर स्पिरी संत परवो होरेताच्या बुजावयर सकाळी काडली फुलां सांचेर बावली आल्मा पावली ह्या रोसा लागीं होवे पावली आल्मा पावली ह्या रोसा लागीं सकाळी काडली फुलां सांचेर बावली आल्मा पावली ह्या रोसा लागीं होवे पावली आल्मा पावली ह्या रोसा लागीं रसारी माई कितें तूं पयस कदेल घेवन बसू ह्या रोसा लागीं होवे पयस कदेल दवर बसू ह्या रोसा लागीं रसारी माई कितें तूं पयस कदेल घेवन बसू ह्या रोसा लागीं होवे पयस कदेल दवर
वैसया हिरोसा लागी सर्गींच्या बाईंक बंगाराचे दमणे वेगी आयले आपोवणे होरेता बापायक तुझ्या ओवे दमणे वेगी आयले आपोवणे होरेता बापायक तुझ्या सर्गींच्या बाईंक आड गाला रुकू एक गळय दुख होरेता बापायक तुझ्या सर्गी आसच्या आंगा तिके येया पुता काजार म्हणून बापायक बार्दिया कानी तळवे तेल घालून जेसूक मारया उलो आपोर बायसो सलो आमचो हरेत बाबू ओवे उलो आपोर बायसो सलो आमचो हरेत बाब कानी तळवे तेल घालून जेसूक मारया उलो आपोर बायसो सलो आमचो हरेत बाबू ओवे उलो आपोर बायसो सलो आमचो हरेत बाब आकाशी मोड म्हणून धरणीक जाल्या शिळ कुटीना गेल्या सल्या कानी मात्या तेल होवे कुटीना गेल्या सल्या कानी मात्या तेल आकाशी मोड म्हणून धरणीक जाल्या शिळ कुटीना गेल्या सल्या कानी मात्या तेल होवे शेळ कुटीना गेल्या सल्या कानी मात्या तेल रोसाची वाटली दावी गे उजवी पहिलो रोस लायता होरेता आवय तुझी रोसाची वाटली दावी गे उजवी पहिलो रोस लायता होरेता आवय तुझी बैन रोस पुसता बनी किते चिंता बरेपण मागता तुझ्या जिविताक बैन रोस पुसता मने किते चिंता बरेपण मागता तुझ्या जिविताक नंडेन घाला लोणचे साऊ घालता दोस बावजी पुस्तात रोस होरेता निट्ट बॉस ओवे दोस बावजी पुस्ता रोस होरेता निट्ट बॉस बावजी रोस पुस्तात मनान कितें चिंतात बरेपण मागतात तुझ्या फुडाराक ओवे चिंता बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक आप्रसच्या बोशेक मोयांच्यो हारी आया वो नरी सोगी रोसुलाया रोसुमोन तू काढून कोपलार काढलो रोसुमोन तू काढून कोपलार काढलो कुरी रोसाक बेसाव दिता गा सर्गीन सोरे गिरीस रोसाक बेसाव दिता गा सर्गीन सोरे गिरी दाव्यो कोरून कोवळ्यो दिसान गेले किसू दाव्यो कोरून कोवळ्यो दिसान गेले किसू मेल्यांक दिव्या बिसू एजमान मागे आमचे मेल्यांक दिव्या बिसू एजमान मागे आमचे
podla bagun ubonaile banzu saksi podla bagun ubonaile banzu mapse podla komre ponche pulla mogre नवऱ्या तुका कोणे सांगले बापसे पडला कोंबरे पोंचे पुल्ला मोगरे नवऱ्या तुका कोणे सांगले रोसू मोन तू काढून कोपलार काढलो कुरी रोसू मोन तू काढून कोपलार काढलो कुरीस रोसाक बेसाव दिता गा सर्गी सोरे किरीस रोसाक बेसाव दिता गा सर्गी सोरे किरीस देगीन बोवून एका आडलो कुबो दोर्या देगीन बोवून एका आडलो कुबो आमच्या नाक्यार बुबो रुपेस नोरो आमचो आमच्या नाक्यार बुबो रुपेश नोरो आमचो रोसू म्हूण तूं काडून पोपलार काडलो कुरीस रोसू म्हूण तूं काडून पोपलार काडलो कुरीस रोसाक बेसाव दिता गा सर्गी सोरे गिरीस रोसाक बेसाव दिता गा सर्गी सोरे गिरीस Festak povun milagri केलो फुडो मिलाग्रीच्या पायान लागसो ओगले पाटल्यान चेडो मिलाग्रीच्या पायान लागसो ओगले पाटल्यान चेडो रोसू म्हूण तूं काडून कोपलार काडलो कुरी
काळीज म्हजें सुकून गो गेले मोगा तूं ये आनी गोपान म्हाका घे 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 कितलो तेंप गेलो पूण हांव अजून रावता तुका देवूच जाणा तूं कित्याक म्हाका गो सोतायता दिसांनी रात फकत तुजोच उगडास म्हाका येता एक तरी फोन करून ना जाल्यार SMS धाड गो म्हाका एक तरी फोन करून ना जाल्यार SMS धाड गो म्हाका केन्ना गो केन्ना तूं गो येतले हुस्क्यान तुज्या काळीज म्हजें सुकून गो गेले केन्ना गो केन्ना तूं गो येतले हुस्क्यान तुज्या काळीज म्हजें सुकून गो गेले मोगा तूं ये आनी गोपान म्हाका घे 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 तुमकूय आसा कितें करता कांयच म्हाका खबर ना ओल मागीर संजय रत्त काडचे गे वसानान गे पूण तशें जावचें नाका मोठो असो संको ते प्रतिशत आमी चडयतना तातूंत गरजेची एक संगत आसा आमकां वोटर ID म्हणटा मागीर आनी उरले डॉक्युमेंट्स बरो आसात पूण हांगासर आयिल्ल्या कडेन कोणा कडेन तुमचे कडेन वोटर ID आसा ताचे वयर एक गेम आसा वोटर ID आसल्यार आनी त्या वोटर ID वयर हांव गेम करून तुमकां प्रायज दिता जायत गे कोणे बरो वोटर ID ಹಾಡಲೆ ಯಾರೆಲ್ಲ ವೋಟರ್ ID ತಂದಿದ್ದೀರಾ ದಯಮಾಡಿ ಮುಂದಕ್ಕೆ ಬನ್ನಿ ಮುಗಿಸೋಣಂಕ दोन गट्ट ताळयो दिव्या आमी समजता वेल कंग्रॅच्युलेट देम आनी तुमच्या वोटर ID पैकी एकल्याचे वोटर ID प्रायज दिता न्हय की कोणाचे फोटो सोबिता म्हणीसर ना कोणाचे नांवां पळय उलटा पुलटा जाला म्हणीसर ना कांय ना पूण वोटर आयडीर एक नंबर आसा ते नंबर हांव रीड करता कोणाचे नंबर ते सेंटर रावता टोटल पळय सेंटर रावता पळय तांकां प्रायज दिवया न्ही हायेस्ट नाका लोवेस्ट नाका 5 जाण आसतना काय सेंटर रावंक बरो बाय चान्स रावना जाल्यार मागीर हांव सुरती काडटा दुसरो ऑप्शन येता ओके सर तुमचे नंबर पळयता तांचे नंबरा मात अल्फाबेट हें करना ओके 6 + 2 8 8 + 5 13 13 + 4 17 17 + 8 25 + 1 26 + 7 33 आतां खंयच्याय निर्धाराक आमकां येवंक जायना न्हय गे तुवें म्हाका जेतलेंच भाग्यवंत करसा हांव सेंटरार पावल्यार पुरो म्हूण जायत गे हय मध्य वचून रावल्यार जालें 33 4 + 6 10 10 + 4 14 14 + 1 15 15 + 5 20 20 + 6 26 26 + 9 35 बाय ह्या कुशीन वचून राव जायत गे आतां तो इल्लो इल्लो सेंटरा कुशीन मूव जावंक सुरू जालो आं सुर्याचे आमी म्हणटा ग्रॅविटेशनल आमी गुंताव न्हय गे तशें ओके 3 + 0 3 + 1 4 + 0 4 + 1 5 + 2 7 + 1 8 बाय आतां इंत राव सद्याक 5 + 0 5 + 5 10 + 6 16 + 1 17 + 1 18 + 4 कितले 22 2 मिनटां येशीन हाड एका येशीन आपूण हाड तूं दिशीन राव जायत गे आतां तुवें आमच्या मोदें रावचे चान्सीस आसा ना गे तुवें ऑलरेडी पळोवन जालें न्हय गे ओके 3 + 7 व्हडल्यान सांगा 10 + 5 15 + 9 24 + 7 31 + 3 34 + 5 आतां तो इशीने 11 वसयत गे थोडे फावटी हांवें सांगलें समा जाता काय न्हय गे हांवें हांची कोणी कार्डां पळोवनात हांवें फस्टाक न्हय वो सेंटर येता म्हण कितें गे म्हाका भोगुल्लें काळी सांगताले तूं सेंटरार येवन पावलाय धाडटो आनी तूं विन्न जाताय तुजें नांव कितें जॉन विन्सेंट लासरादोक 2 गट्ट ताळयो देवया कोण मोदें पावता गे ताका प्रायज येता म्हणली आनी जॉन दट्टो मोदें पावला तुका व्हडलें चॅक मेळटा नेल्सनाचें कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा मागीर आपयता जॉन
नेल्सनान आज वेळाक बरो महत्व दिला. वेळा भितर कार्य संपलां जाल्यार ताची आशा तशीच आसली. बरें कार्य ताणें उबें केल्लें ताच्या मम्मीच्या संगतपणान आनी मुखेलपणान. दोन घट्ट ताळयो आमच्या प्रिसिला बायक आनी नेल्सनाक आमी दिवया. तर नेल्सनाची आशा आसा 9:05 भितर जेवण दिवचें म्हणलें ताणें. एक 3-4 मिनटां ग्लास कान जाता म्हणा सर. नव्या सैऱ्यांक हांव मुखार आपयतां. हांगासर या नवी सैरी सगळें तुमी. नवऱ्या सांगा ते 2 मिनटाचे डान्स आमी करया जायत गे 2-3 मिनटां. या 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 कुटुंबाचो धाकटो जावंय आता घरच्या वडिलांच्या नावे समेस्तांक जेवणाक उदा दिता. समेस्तांक जेवणाक उदाक आनी नव्या सैऱ्यांकी जेवणाक उदाक. कितें म्हणटा हांव मुखार आसा दयाकर वय शरलबाई आसा आनी तुवें मुखार येचें दोगांय जाण आनी मम्मीनी मुखार येचें. Without you, I can feel the breeze loud. Without your sight, I cannot breathe now. You are the beatings of my lonely heart. Susanna, come closer to me now. Susanna, oh Susanna, Susanna, oh Susanna, oh Susanna, oh Susanna, Susanna, oh Susanna. Chitla salto e salta, pisos a
आता तुका देखताना काळीज घालता उडताना मग तुका चिंताना हो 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 सुजाना हो सुजाना सुजाना हो हो सुजाना राखून तुका रावलांगो तूच म्हाका जाय तुंगो म्हजी राणी हांव जाता तुजो राय राखून तुका रावलांगो तूच म्हाका जाय तुंगो म्हजी राणी हांव जाता तुजो राय वेंगेत मुजाय आराम म्हाका गे हो हो वेंगेत मुजाय आराम म्हाका गे गोपान तुझ्या लिपय म्हज्या काळजांत आसलो गे हो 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 सुजाना हो सुजाना सुजाना हो सुजाना
on, look at him. Good at Tiger dance, come on. Put some steps. To go.
వసూలి పురవట లాస్ట్ 2 minutes to go చూడు నా పాట చూడు లాస్ట్ 4 minutes मात्र एवरीबॉडी उठा बढ़िया वसूली पूरा मोदर ने डांस करे जे शोल्डर ले नेल्सन 2 minutes का दे 2 minutes लास्ट 2 minutes ఇలా అంతవరకు అడగల तेरी मैं तजा करा रोक न पावा आता सगळ्यांनी वो म्हणू का बरसातनु तारे गिनगिनिया च तेरी मैं तजा करा रोक न पावा अखियां विचों लंदियां बरसातनु ओहो अरे पे मस्मो होगी नेल्सन आज मात तुमकां नेल्सना ट्रबल करूंक मेळटा अच्छा उपरांत नेल्सना कोणाय घेवपा दिवंक जायना पूण क्लॅरिटी येता तेगे कितले जाता तितले कुचुले आनी कालें करूं तुमी लास्ट नंबर लेट्स गो कम ऑन ऑल ऑफ यू put your right hand in you put your right hand out right hand in and shake it all about do the hokey pokey turn yourself around that's what it's all about and the left hand you put your left hand in you put your push करू कसं नाकाद किचुल्यो करू कसं नेल्सन फोटा जाने बरा do the hokey pokey turn yourself around that's what it's all about नेल्सन जे फोटा पडूक जाय जाल्यार फोटा पडा do the hokey pokey do the hokey pokey do the hokey pokey that's what it's all about legs you put your right leg in आणि दुसरे काय आपण right leg out right leg in and shake it all about so nice do the hokey pokey turn yourself around that's what it's all about the left leg you put your left leg in you put your left leg out left leg in and shake it all about do the hokey pokey turn yourself around that's what it's all high five about high five do the hokey pokey do the hokey pokey Okay, all right. This is MC Roshan and DJ Glenn signing out. DJ Glenn ना के दोन गट्टे ताली दिया बढ़िया. Come on, all of you. Thank you very much. Good night. See you on 20th evening. सकड़ाएंगे देव बरे करो.